look up. Lay down pose. 9 Mudrasana. 10 11 both legs. Right leg forward. Second round. Om Suryaya Namah. One more back. Forward. Right side back. Forward for this one. Back to the front. 7 look up. 8 down pose. 9 Mudrasana. 10 right leg forward. 11 both legs. Right leg. योग शक्ती या ग्रुपान म्हाका आयज हांगा आपयले 21 तारखेर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा योगा डे आमी पुराय संवसारान आमी मनयतात आणि गेले 11 वर्सां जाली आमी हो योगा डे मनयतात। आमचे भारताचे प्रधानमंत्री बाब नरेंद्र मोदी यांच्यानी गेली 11 वर्सांसून हे चालू केलेले आसा वर्ल्ड योगा डे म्हणून आणि 21 तारखेर हे सगळे पुराय दुनियेन मनयताले। सो त्याचोच एक भाग म्हणून आयज तेंच्यांनी म्हाका एज अ गेस्ट हांगा आपयले। हांव तेंचे आभारी आसा आणि अभिनंदन करता तेंचे। आणि आता जेन्ना हांवें तेंच्या कडेन कन्वर्सेशन केलें तेन्ना म्हाका कळ्ळें की जवळ 2018 सून हो योगा ग्रुप जो शक्ती ग्रुप आसा तो चलता आणि त्याची टीचर जावन आसा बाय रायत आणि शी इज टीचिंग सिन्स 2018 फ्री ऑफ कॉस्ट टू ऑल दीज लेडीज आणि हेड्स ऑफ टू ऑल दीज लेडीज बिकॉज कोविड येलो तितलोच 1-2 वर्सां मातशे तेंचे गॅप पडले पण इवन आफ्टर कोविड दे अगेन स्टार्टेड सो मेनी ऑफ देम दे शेअर्ड देअर एक्सपिरियन्सीस की तांकां कशें पयलीं त्रास जातालो एकट्याक भायलेक तर श्वास घेवपाक त्रास जातालो म्हणल्यार ताका पंप लावपाक पडटालो श्वास घेवपाक ताका जायनासलें ब्रिदींग प्रॉब्लेम आशिल्लो तो सुटलो त्याचो कोणाक नी प्रॉब्लेम आशिल्लो कोणाक स्पॉन्डिलोसिस प्रॉब्लेम आशिल्लो सो अशे डॉक्टरा कडेन वचनासतना ओन्ली बिकॉज ऑफ योगा तेंचे जे कितें दुयेंत आसा ते बरे जालेले आसा। सो खऱ्यांनी योगान कितली शक्ती आसा हे हांगा येवन म्हाका कळलेलें आसा बाय रायत जी इतली वर्सां तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट शिकयता तिचेंय हांव अभिनंदन करता। तशेंच ही जागो जी दिलेली आसा बाब आमचे मॅडम सुर्लेकर तेंच्यांनी ही जागो दिलेली आसा म्हणून तेंचेय देव बरें करूं म्हणटा। आणि ही जे योगा क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट जे चालू आसा हे अशेंच चालू रावनी आणि बायलां कित्याक मेनली मॅरेज जातकीर बायलांचें मातशें आरोग्या कडेन दुर्लक्ष जाता पूण अशा बायलांक जेंकां दुयेंत आसा आणि जे डॉक्टरा कडेन वचूं शकना असल्यांक हांगा आमची टीचर जी आसा हांगा जी शिकयता योग टीचर बाय रायत सो शी इज टीचिंग आणि तिच्या कडेन येतकीर खुबशे बायलांचे असे प्रॉब्लेम सॉल्व जालेले आसा तेन्ना बाकी जी आमची घरान बसता आमची महिला जी हाऊसवाईफ आसा तेंच्या कडेन मागता की योगा डे वो फक्त योगा डे न मनयता एवरी डे तुम्ही 1 वर आपणा स्वताक दिवपाक जाय जेणे करून तुमचे आरोग्य सारखे व्यवस्थित उरतले। कोण येतलो वयतलो हे देवाच्या हातीन आसा पण जे कितें आयुष्य आसा ते आमचे शेवट पर्यंत बरें जावनी याच्या खातीर आरोग्य आमचे बरें रावनी याच्या खातीर हो योगा करपाचो खूप इम्पॉर्टंट आसा हे म्हाका आयज हांगासर कळलेलें आसा येवन। Very important. It is a way of life and one must do everyday practice of yoga and pranayam, meditation for the mind and the Lom Vilom Kapalbhati and Lom Vilom gives us a lot of energy and work for the better purpose whole day. You have a lot of energy, oxygen level is there and I am teaching for the last 7 years. We started in 11 June 18. So we have just completed 7th anniversary of our yoga class. So now we are on the YouTube also. 27th we have made a lot of videos and uploaded on YouTube. Madam, how did this free training come into your mind and when did you start doing it? It this? has come back from the beginning only. I don't expect anything in monetary this thing and all that, but I am just happy with the people because they come for me, I come for them. So it is a great pleasure to give something to the society. We have got lot of things from the society, we must give also, no? So I am giving whatever knowledge I have gained from yoga and whatever the benefits, so that I want to share with all the people. I am so blessed. They all come for me, I come for them, and it's a really pleasure. आणि सगळे फ्लेक्सिबल आसा आणि म्हाका जे खूब प्रॉब्लम आसले ते म्हाका उगडास उरनासलो मेडिटेशन बी करून म्हाका खूब बरें जालें जाला। हांव 5 वर्सां जालीं हांगा योगा क्लासी येता। म्हाका पयलीं खूब म्हणजे पल्स रेट म्हजी देंवताली, म्हाका हार्ट प्रॉब्लेम आसा। आतां योगा आयिल्ल्यान म्हाजी पल्स रेट बरी वाडल्या आनी हांव म्हणल्यार डॉक्टरा कडेन सुद्दां वचना, ट्रिटमेंट सुद्दां घेवपाक वचना। योगा खूब बरी हांव सदांच रडटालें
सांची 9 जाली, सांची 6 जाली, म्हणजे जेवण करता करता म्हाका त्रास जाताले, गुळे येताले, हांव येवन बसतालें. आतां म्हाका योगा येयल्या खूब बरें दिसता. हांव मॅमीक आनी सल्ले करत नाकाचो खूब प्रॉब्लेम जातालो, म्हाका श्वास घेवपाक त्रास जाताले आनी म्हाका रातची न्हीद पडनाशिल्ली, खूब त्रास जातालो म्हाका. आनी हांव हें घेतालें, स्प्रे घेतालें, स्प्रे घेवन तितलो पुरतो म्हाका बरो दिसतालो. मागीर म्हाका योगा येयले, योगा आतां 10 म्हयने जातलो म्हाका सगळो हेजो प्रॉब्लेम गेलो म्हाजो नाकाचो, सगळो बरें आसा. थँक्यू म्हणटा. योगा येवच्या पयलीं बरें मोठे आसलेले, पोट बी मोठे, पांय बी दुखताले म्हाजे आनी एसिडिटी प्रॉब्लेम आसलेली. आतां योगा घेवन म्हाका बरें दिसता. योगा न्ही आमकां खूब बरें म्हणजे आरोग्याच्यो न्ही तक्रारी सामक्यो कमी जाता. आनीक पयलीं आमी न्ही विशाल मेघामठान मॅडम आमकां योगा करताली. मागीर हें जालें कोवीड न्ही, तेन्ना जागो ना जालो. म्हणलें मॅडमी हांगा येवन आमचे खालीच आसताले, तुमी येता जाल्यार येया. आनी विलिंगली मॅडम आयली, फक्त पयस पडटले म्हणून म्हाका मातशी दूख जाताली, इतल्या पयसल्यान कशें येतली. आनी सगळीं जाणां चडशीं न्ही त्या अर्दांतल्यानूच फातिमा कॉलनी विशाल थंयच्यान येता. आनी म्हाका खूब खुशी जाता की हांगा हो जाग्यार इतले जाणां येवन आनी खुबश्या जाणांक आपल्या आरोग्याच्यो तक्रारी खूब कमी जाल्या. त्या खातीर हांव आमच्या ग्रुपाचे मॅडमीचे देव बरें करूं म्हणटा.